Good morning everyone. Today we are going to start word bank sound of U. What is the sound of U? A. A. So let's start. First of all, write down bun. B. A. N. बन. ब आना बन. आगे लिखेंगे हम गन. ग अ न गन. ग आना गन. नेक्स्ट रन. र अ न रन. र अ न रन. सन. स अ न सन. स अ न सन. हग. ह अ ग हग. ह अ ग हग. नेक्स्ट लिखेंगे मग. म अ ग मग. म अग मग. आगे लिखेंगे जग. ज अ ग जग. ज अग जग. टग. ट अ ग टग. फन. फ अ न फन. फ आ न फन. टब. ट अ ब टब. ट अ ब टब. So students, do page number 102. Do सेम वर्क. ओके, नीचे सेम वर्क करेंगे. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.